से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने तीसरी बार अपने बेटे पे भरोसा किया। ये जीत मेरी जीत नहीं है, ये सभी दिल्ली वासियों की जीत है। ये दिल्ली के हर उस परिवार की जीत है जिसने मुझे अपना बेटा समझ के, जिन्होंने मुझे अपना बेटा मान के हमें जबरदस्त समर्थन दिया, इतना वोट दिया। हमने अपने हिसाब से काफ़ी अपेक्षाएं रखी थी, हमारी अपेक्षाएं खरी नहीं उतरी, इसकी हम समीक्षा करेंगे। गोंयांतूय आपान रॅली काडली। एल्वीस म्हणटा दिल्ली सरकाराच्या कामाची पोच पावती। आनी हे इलेक्शन जे आसलें पळय तें कामाचेर अवलंबून आसलें। म्हणजे अरविंद केजरीवालान एकच सांगलें की आमी जर काम केलां जाल्यार आमकां वोट दियात, ना जाल्यार आमकां वोट दिनाकात म्हणून। अशी ओपन चॅलेंज घेवन जो मैदानार देंवलो आनी लोकान ताका जो रिस्पॉन्स दिलो हाचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की पॉलिटिक्स दुसरे भाशेन करून लोकांची काळजां जिखून घेवंक जाता आनी लोकांक जें आज बेनिफीट मेळ्ळां ताचेरूच लोकान हो रिस्पॉन्स दिला। तितले प्रॉब्लम सुटूंक ना, गोंय त्या मानान खूब बरें। गोंयची जनता भाग्यवान आसा comparison with the Delhi government. ज्या जाग्यार हवा शुद्ध ना, ज्या जाग्यार पाणी शुद्ध ना, ओके, ज्या जाग्यार लोक लोकांक बरें आरोग्य मेळना, त्या जाग्यार कितलेंय जरी बरें सरकार आसलें आनी ह्यो जर गजाली दिवंक शकूंक ना, लोकांक कळपाक जाय आसलें। आमचो प्रयत्न चालू आसतलो, आमच्यो वेगवेगळ्यो योजना सरकाराच्या पर्यंत लोकांच्या पर्यंत पावोवपाचो। दिल्लींतूय बी आमचे कार्यकर्ते लोक हे प्रयत्नरत आसा, आमी थोडे कमी पडले आसतले। Bureau report, Prudent.